भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 9 verse 18 या सकाळच्या पळा आम्हा सर्वांक देवाचे उतार आमकां म्हणटा की कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विसरना. कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विसरना. हर एका दिसा आमी गरजेवंता जावन आसा. आमची गरजो जायत्यो आसात. आज देवाचे उतार ह्या सकाळच्या वेळा म्हणटा की कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विसरना. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमची गरजो कोण पुरा करता. आज आमचे समस्या कशे परिहार जाता आमच्या मोतीन चिंतना आसा जावं फुरो. देवाचे उतार परतून आमच्या मोतीन एकांसन दवरया. देवाचे उतार आमकां म्हणटा की कित्याक गरजेवंताक तो देव सासनाक विसरना. तर आमच्या मदीं कितल्यो गरजो आज आसूं दी कितल्यो समस्या आमच्या जिवितांत आसूं दी तो देव आमकां विसरचो तसलो न्हय. परतून म्हणटा की दुबळ्या धाकट्याचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. दुबळ्या धाकट्याचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. आज तुमी कितें ब्रेस्तराच्या दिसा देवाचेर भरोसो दवरला भावार्थ दवरला आनी सकाळच्या मागण्यांत आनी हे मागणे आयकून आसात तुमचो भरोसो व्यर्थ जावचो ना म्हणटा देवाचे उतार. आज देवाचे उतार तुमी आयकत आसतना त्या उतरपणे जियेत आसतना त्या उतरपणे संत आसतना तो देव तुमचो भरोसो आनी घट करतलो आनी तुमच्या आदाराक ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा तो पावतलो आनी म्हणटालो म्हज्या पुता हांव तुका सांडचो येना सोडचो ना. एक घडीभर आमचो हात जाता जाल्यार आमच्या काळजात दवरया ना मागया. एक घडीभर मोगळा जेजू तुका आमी अर्घ दितांव आनी वाकणटांव आनी दिनू आसतांव. ह्या सकाळच्या वेळार तुझे भोव भगवंत अमोलीक रक्ताचे संरक्षण म्हजेर म्हज्या भुरग्या बाळाचेर म्हज्या सर सन्यांचेर म्हज्या घराब्याचेर म्हज्या वावराचेर हांवें आतां
आतागालच्या कामाचेर हांवें आतागालच्या कामाचेर तुझ्या अमोलिक रक्ताचे संरक्षण आज हांव मागून घेता. तुझ्या अमोलिक रक्ताचे संरक्षण आज हांव मागून घेता. हांव भायर भितर वेता आसतना हांव भायर भितर वेता आज आसतना म्हाका राखून व्हर सुम्या. आज म्हाका राखून सुम्या व्हर जेजू सुम्या सगळ्या जेजू वायटात हांव सगळ्या वायटात वेगनात हांव विघ्नात हांव अस्कत काय हांव अस्कत काय ख्यास्तीत हांव ख्यास्तीत हांव घरगात हांव घरगात हांव अनवरात हांव अनवरात म्हाका हांव तूं राख म्हणून म्हाका तूं राख तुझ्या लागीं हांव म्हणून परतून मागता. तुझे लागीं हांव परतून म्हज्या मागता. मोगाच्या गायनाद्वारे आज गीत गावन स्तुती करया. जेजूच्या मोना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती आमी बरोवशान विस्वासान ह्या गायनाद्वारे जेजूक अर्घ दिवया. ताका आमी वाखणया, ताका आमी दिनवासया. कित्याक तो बरो जावन आसा, कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विसारना. आमचो देव आमकां विसारना. सगळें आमच्या हारभार ह्या सकाळीच्या वेळार सुमेच्या हातान समर्पीत करून ह्या गायनान भाग घेवन म्हणया. गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या मना खातीर. हालेलुया गावन हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती. गीत गावन स्तुती करया. गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या मना खातीर. जेजूच्या मना खातीर. हालेलुया गावन हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती. गावया सगळे मिळून गावया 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 स्तुती गावया गावया स्तुती गावया गावया सगळे आमी गावया ताची स्तुती गावया. ताका आमी वाखणया, ताका आमी वंदया, ताका आमी आराधन करया आनी म्हणया. ताका वाखणया. ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी वापुरपणान आयकवया. कित्याक तो आमच्या जिवितांत हर एक वेळा अजापा आनी अद्भुता करन आसा. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. हांव स्टेला मेंगलोरांतल्यान उलयतां. म्हजी आनी म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. म्हाका ऑस्टिओआर्थरायटीस, स्लीप डिस्क आनी हेर थोडे प्रॉब्लेम आशिल्ले. म्हाका दूख सोसून येनातल्या मागीर स्लीप डिस्काच्या प्रॉब्लेमा लागून डॉक्टरांनी MRI काडीचे म्हणली. ते MRI काडटना हांव जेजूचें उतर रिपीट करताली. त्या उतराद्वारीत म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. डॉक्टरान सांगलें की कांय प्रॉब्लेम ना, भिवूंची गरज ना म्हूण सांगून तशें थोडें वखद दिलें. आतां हांव बरी आसा. म्हाका कोंकणी ग्रुपांत हांव आयजाय चॅप्टर 53 वर्स 5 आनी किर्तन 92 ओल्ड 15 हे देवाचें उतर आमी रिपीट करतले हांव. आनी दुसरें म्हज्या दुवेक भुरग्याचे देण्या खातीर आमी मागतले हांव. ताका देवान भुरगेपणां फोव केलां. ताका आतां 4थो म्हयनो चालू आसा. दुसऱ्या म्हयन्यांत ताका एक बसून उठतना पोटान दूख अशी पडली. त्या दुखी लागून कोंकणी ग्रुपांत किर्तन 130 वळी 1 आनी 2 मेळ्ळे आनी ते उतर आमी रिपीट केले. तातूंत ताची दूख गुण जाली. आनी तिसऱ्या म्हयन्यान ताका पेंगटाची दूख इल्ली चड जाली. एक हप्तो ते कठीण दुखीन वळवळटालें. हांवें मागीर पयस साक्रामेंतल्या जेजू कडेन मागलें, विनंती करून मागली. ताची दूख गूण जाली जाल्यार हांव साक्ष दिता म्हणून. तशें त्याच उतरान जेजूच्या उतरान ताची पेंगटा दूख गूण जाली. आतां ताका बरें आसा, मस्त हॅप्पी आसा. आनीक आनी ताका ऑफिसाक वचोंक जाता. जेजू जावं तुका अर्गां वगळाप मान आनी स्तुती. आनी आमच्या कुटुंबांत हेर मस्त बेसांवां जेजून धाडल्यांत. त्या बेसांवां खातीर केल्ल्या उपकारां खातीर जेजू काळजांत हांव अर्गां दितां. थँक्यू जीजस. प्रेज जीजस. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव ठाण्यासून उलयतां. हांव म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. पयले सुवातेर देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. म्हज्या दुवेक कानाचो प्रॉब्लेम आसलो. आमी 2 वर्सां डॉक्टर ट्रिटमेंट करीत आसल्या आनी डॉक्टरान आमकां ऑपरेशन सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक कॉल केलो. म्हाका तांच्या टिमच्या सिस्टरनी देवाचें उतर दिलें. हांव सदांच रिपीट करीत आसली आनी आमी परतून डॉक्टर लागीं गेल्या. तेन्ना डॉक्टरान सांगलें म्हज्या दुवेक कांयच प्रॉब्लेम ना, तिका ऑपरेशनची गरज ना. हे येदे व्हडले म्हज्या दुवेच्या जिवितान मिरिकल केल्ल्या दोनया देवाक काळजांत थावन आर्गां आनी दिनवाद. तशेंच म्हाका घराचें टेन्शन आसलें तेंय म्हजें काम जालें. देखून दोनया देवाक आर्गां आनी दिनवाद. तशेंच आमचे पासत मागतल्या सगळ्या भाव भयणांक देव बरें करूं आनी देवाचो तांचेर भरपूर आशिर्वाद फावो जावं म्हूण मागता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. आमेन.
5 पासून या वेळा सकाळीच्या वेळा आम्ही जाणेकले सांगता म्हणून म्हणूया एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 25 तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करशी आणि हांव तुमच्या कानाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद घालतलो आणि पिड्याशिडा तुमचे तोंड पयस करतलो. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 हांवें तुका फरमायला न्ही, दृढ आनी थीर राव, भियेनाका आनी धैर्य सणनाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवे आसतलो. आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 13 कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता भियेनाका, हांव तुका आदर दितलो. आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 2 तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यारय हांव तुजे सवे आसतलो, न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यारय त्यो तुका बुडोवच्यो ना, उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यारय तूं लासून वेसोनाय, उज्याच्यो जिबो तुजे भस्म करच्यो ना. आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 20 ह्या फुडें तुजो सूर्य अस्तमचो ना, वा तुजो चंद्र नाचमचो ना, कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपतले. आज तुझ्या रुदानाचे दीस सोंपतले, कित्याक ह्या फुडें तुजो सूर्य अस्तमचो ना, तो सडवंदारस तुजो सूर्य जातालो आनी तोच तुका वाट दाखयतलो, तोच तुका राखतलो. हर एक सकाळी तुम्ही हांगा बासुणी आयकता प्रॉमिसेस, कित्याक म्हण देवाचे उतार आनी इतके अपुरबायचे उतार की तूं उज्यांतल्यान वोस, तूं उदकांतल्यान वोस, ते तुका लसोवचें ना, बुडोवचें ना. हांव तो देव तुज्या सांगात आसा म्हणटा. त्या उतराचेर आज पातयेवंक जाय, त्या उतराचेर म्हज्या मोगाचे न्हू खंडीत जावन ते उतार आमकां पोता पावयता. कित्याक उतार देवच स्वयं आमचे लागीं उलयता. आमच्या कावजणीच्या वेळार, आमच्या भिरांतीच्या वेळार, आमच्या अस्कतकायेच्या वेळार. म्हज्या मोगाचे न्हू सुमार तेंपा पयले एक 4 वर्सां पयले म्हाका उडास आसा गे एकले होली लँड टूर गेल्ली. होली लँड टूर गेल्ल्या वेळार थंय ती भायर सांडली, खंय गेली म्हण कळीत ना. आनी त्या वेळार तिका त्या ग्रुपाक वचूंक जाय, ती थोडी शिकली नासली, कितें करचें म्हण कळीत ना जाल्यार ती देवाची उतार एक निरंतर घरा वाचून आसली. तिजे एक वर्स ती मोतीत उडास आसलो. मातयेवा प्रमाणे शुभ अर्थान 7व्या वळेन मागा तुमी घेतल्यात. आनी तिणें म्हणलें सम्या तुजे उतार म्हणटा मागा तुमी घेतल्यात, मागा तुमी घेतल्यात. आतां हांव मागता म्हजो ग्रूप म्हाका सोदून येवं दी, कित्याक आतां खंय वचचें म्हण कळीत ना. हांव हांगा एका सायडीक सांपोवन पडला. म्हज्या म्हणलें हांगा कोणूच नात, कोणा लागीं उलोवचें, कोणा लागीं सांगचें, कितें करचें म्हाका कांयच कळीत ना. तिणें कांयच ना कोंतकणांतले कंटिन्यू एक तेर्स केलो, कोणाची खबर ना. परतून मातये प्रमाणे शिपता 7व्या वळी सम्या तुवें म्हणलाय म्हणा लागले. परतून अनेक तेर्स 2 खण जाता आसतना ग्रूप लिडर तिका सोदून घेवन आयलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी जेन्ना देवाक उलो मारता देव आमच्या आदाराक पावता. नाजाल्यार ती बाब कितें करताली तिका नेणा, उतर प्रायची प्राय जाला तिका, पण ती खंयच हालोवंक ना, खंयच वचूंक ना. ती सुपावट पळय थंयच रावली आनी देवाक उलो मारूंक लागली. बरें करून मरियम आयली, मरियम म्हजे खातीर माग तूं. म्हज्या ग्रूप लिडर आज त्या ग्रुपांत हांव सांडला, पयस आसा खंय आसा म्हण कळीत ना हांव, पण ती खंय आसा म्हाका कळीत ना. जाल्यार तुवें म्हज्या आदारा पावोंक जाय. तुज्या पुता जेजू लागीं माग. पळया त्या सुवातेर परतून अद्भुतां घडली. कित्याक ही घडिता आनी देवाच्या उतराक हांव मेन्शन करून दिता म्हळ्यार पळया देवाच्या उतरांत सत आसा, तांचो जिवीत आसा. हर सकाळी ते उतर आसतना सगळो दीस ताच्या उतरा प्रमाणे बांदून हाडया. आमची मन, आमचे काळीज ताच्या उतराचेर आमी ध्यान दवरून मागया, कित्याक ताचे उतारच आमकां पोंता पळयता. हांगा 2 टेस्टिमनी आसा, आयकव्या ते जेजूक आज आमी अर्घा दिवया. हांव मंगळूरतान उलयतां. पयल्यान पयलें हांव म्हज्या धन्या देवाक अर्घां दितां. म्हज्या जिवितान धन्या देवान मस्त वेंचणुकां केल्यांत. म्हज्या मम्मीचें एक व्हडलें प्रॉब्लेम आसलें. ते प्रॉब्लेम देवान हांवें 6 म्हयने मागोन आसलें आनी ते प्रॉब्लेम देवान सॉल्व केलें. तशेंच हांव आमच्या घरा कडेन 2 फावटी हांव निसरून पडल्या वेळार म्हाका कांयच जायनासतना देवान राखलें. आनी एकटी घरा कडेन जीवदळा म्हज्या पांयां पोंदा आसली तरी की म्हाका कांय बदाक जावना. म्हाका तें साबून तशें हांव धन्या देवाक अर्घां दितां. तशें म्हज्या जिणेन मस्त उपकार केल्ल्याक अर्घां दितां. आनी दुसरी साक्स म्हज्या भावाच्या भुरग्याचे ते आस्पत्रेन एडमीट जावन तापान ताका इन्फेक्शन जाल्लें. आमी ताका एडमीट करतना भियेलें. ते ल्हान भुरगें आसलें तरी की 3 दिसां उपरांत आस्पत्रेंत ताका डिस्चार्ज मेळ्ळें. आमी त्या वेळार वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली मागोन आसलें. हांवें पयलें डिवायन मर्सी बँड्राक थोडे
पिटिशन घाल्लें तेदोळा म्हाका थोडे वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळे आनी हांवें ते वर्ड ऑफ गॉड वाचलें. ताजे उपरांत 3 दिसां ताका डिस्चार्ज जालें. त्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी देवान मातशें बँड्रा सदांच हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज यू जीसस, थँक यू, एडोर यू, वर्शीप यू. हांव अनिता कासरगोडतावन उलयतां. पयलें हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आमच्या कुटुंबाचेर वतिल्ल्या बेसांवा खातीर. पयलें म्हजी साक्स हांव दितां. म्हज्या पांयांची अलर्जी कंप्लीट गूण केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. दुसरी साक्स म्हज्या मम्मीच्या बऱ्या भलायके खातीर हांवें ह्या मागण्यांत मागल्ले. आतां ती बरी आसा देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तिसरी साक्स म्हज्या दट्टू खातीर ताच्या बऱ्या भलायके खातीर हांवें मागले. आतां तो बरो आसा देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाचेर मागूंक सांगिल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतर रिपीट करूंक सांगिल्लें. जेरेमिया 17 वर्स 14. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. आमी देवाचें उतर रिपीट करन आसल्यां देवान आमचे मागणे आयकन देवान आमकां बरें केलां. देवाक साव महिमा, वंदन, स्तुती. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तांणी आमकां देवाच्या उतरा विशयान समजणी दिल्ल्या खातीर आमी तांचे खातीर मागतां आनी देवाची विस्तार आशिर्वाद मागतां. आज सकाळच्या वेळा देवाची उतर आमकां म्हणटा साम चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विसारना. गरजेवंताक तो सासनाक विसरना. दुबळ्या धाकट्याचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. दुबळ्या पळय म्हज्या मोगाचे न्हू. गरजेवंताक ती भयण जेरुसलेम मोदें सांपडली. एक गरजेवंत जावन ती रावली. तिका आसरो ना कितें करचें म्हूण कळीत ना. तिणें देवाक उलो मारलें. देवाचें उतर म्हणटा की साम 9 वर्स 18. कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विसारना. सासनाक विसारना. दुबळ्या धाकट्याचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. व्यर्थ जावचो ना. परतून म्हणटा साम चॅप्टर 102 वर्स 17. पळया निराधारांचे प्रार्थन तो आयकतलो. निराधाराचे प्रार्थन तो आयकतलो. तांच्या मागण्याची तो बेपारवा करचो ना. तांच्या मागण्याचो तो बेपारवा करचो ना. आज म्हणटा पळया अपूर्वाची वळी पळया म्हज्या मोगाचे न्हू. हांगा किर्तनांत सांगता की पळया म्हज्या मोगा देवाची उतर म्हणटा निराधारांचे प्रार्थन तो आयकतलो. निराधारांचे प्रार्थन तो आयकतलो. तांच्या मागण्याची तो बेपारवा करचो ना. आज तुमच्या जावं दी म्हज्या जावं दी आमच्या मागण्याचो तो बेपारवा करचे तसलो देव नाही. हर एक दिसा आमचे मागणे आयकून आमच्या मागण्याक आज जबाब दितलो आमचो देव जावन आसा. त्या खातीर हर एक सकाळी ताचेर आमची दिश्ट लावंक जाय. खंय इगर्ज लागीं आसा एवक्रिस्त एक जावन रावंक जाय. जिवंत जेजू लागीं आमी उलोवंक जाय. ताचे मांस आमी खाता आसतना ताचे रगत आमी पियेत आसतना ताची सकत आमी अनुभव करता. मात्र न्हय म्हज्या मोगाचे न्हू. सगळ्या वायटांतावन आमी सुटका जावन घेता. साम चॅप्टर 10 वर्स 17 पळया दाविदाच्या किर्तनांत. सर्वेस्परा दुबळ्या धाकट्याचे मागणे तूं आयकताय. धाकट्यांचे तूं मागणे दाविदाच्या किर्तनांत बापूरबायन दावीद राय म्हणटाय पळया सर्वेस्परा दुबळ्या धाकट्याचे मागणे तूं आयकताय. तांच्या काळजाक तूं बोळ दिताय. पळया तांच्या काळजाक तूं बोळ दिताय. बोळ दिताय म्हणटा की तांकां तूं कान दिताय. तांकां तूं कान दिताय. म्हज्या मोगाचे न्हू. खंडीत जावन दुबळ्या धाकट्यांच्या मागण्या तूं आयकता आनी खंडीत जावन तांच्या मागण्याक तो कान दिता. आज आमच्या हर एकल्याचे मागणे ताच्या लागीं पावते आसा आनी आमकां भरवोसो आसूंक जाय. भरवोसो आसूंक जाय. आमी देवाचें उतर रिपीट करून म्हणजे एक न्हय 10-15 फावटी वाचता देवाच्या उतरांत जीव आसा म्हणल्यार साक्स वाचता तुमच्या काळजांत कितें धैर्य मेळ्ळ्या बरी जाता. बळ मेळ्ळ्या बरी जाता. तुमचो भावार्थ घट जाता. मात्र ना खंडीत जावन देव म्हाका आयचेचा फावो करतलो म्हणलो एक खात्री तुमच्या मतीन येता. परतून म्हणून वाचता सर्वेस्परा दुबळ्या धाकट्यांचे मागणे तूं आयकताय.
तांच्या काळजाक तूं बोळ दिताय, तांच्या काळजाक तूं बोल दिताय आणि तांकां तूं कान दिताय, तांकां तूं कान दिताय तातूंत म्हणटा साम चॅप्टर 12 वर्स 5 जुलूम भोगतल्या निराधाऱ्या खातीर, हसका सुसका सोडतल्या दुबळ्या खातीर हांव आतां उठतालो म्हणटा सर्वेस्पर. तरी अत्रेकतात ते तारण हांव तांकां दितालो, अत्रेकतात ते तारण हांव तांकां दितालो. आज आमकां तारण दिवचो देव आमच्या सांगात आसा. आमचो देव तारण असो देव जावन आसा. आमचो देव आमकां राखच्यात असलो देव जावन आसा. आमचो देव आमकां सांबाळच्यात असलो देव जावन आसा. आयचो दीस, ह्या ब्रेस्ताराचो दीस आमची जिवीत त्या सुम्या लागीं समर्पीत करून एक घडी आमी मागणी करया, आमचो हात आमच्या काळजा दवरया, मोठव्या मागणी करया. मोगाळा जेजू, आयचो दीस आमी तुज्या हातान समर्पीत करता आसतना आयच्या दिसा तूं आमकां चलोवन व्हर सुम्या. तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर म्हज्या जेजू. कितले बाबणीचे ऑपरेशन आसात आज, कितली म्हणून हॉस्पिटलांत वेचर आसात त्या टेस्टाक, कोणाचो रिपोर्ट येवचेर आसा, कोणी पैनारी जावन आसात, कोणाची विजा सोमचेर आसा, कोणाक काम ना सुम्या, कोण निराशी जालात, कितल्या भुरग्यांची एग्जामी आसात, आज जावं फॉर लॉन बरेंतल्या रीणकारी घरां येवचेर आसात. हे सगळे समस्या सकाळीच्या वेळार आमी तुज्या हातांत समर्पिता. दोनसू जेजू आमकां चलोवन व्हर, तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर म्हणून आसुले परत म्हाका त्या गायनाद्वारे जेजूक आमी अर्घ दिवया. गीत गाऊन स्तुती करया जेजूच्या जेजूच्या मना खातीर. हालेलुया गावना. हालेलुया आयचे ससुमी आमी तुका स्तुती करता, वाकणटा दिनवासता. तुझ्या दैविक सत्यानं प्रतोवर, तुझ्या अमोलिक रक्तानं आमकां नितळ कर. आशीर्वाद सुदीस त्या समस्त समाज सर्वांक आमकां फावो कर जेजू. आयचे हर कामाची कृपा देव म्हणून तुज्याले परत मागता. गावया गाऊया गाऊया गावया गाऊया स्तुती गाऊया. गीत गावना. गीत गाऊन स्तुती करया जेजूच्या मना खातीर. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आयचो दीस प्रेस असो तुमकां जाणेकला आशिर्वादाचो आनी बेसांचो जावं दी. तशेंच आमी अनावन्स केल्ल्या प्रमाणे काटकेरे आज दुसऱ्या दिसाची रतेर जावन आसा. कोणाक येवंक जाता जाल्यार जाता तितले बाबणी त्या सुवातेर येवन समचे दैवीक सकत आमी जाणेकले अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आसा, आयकुया त्या जेजूक आमी स्तुती करया. Praise the Lord. I would like to give testimony on behalf of my brother Avinash. My brother came down from Dubai during April for marriage, and by God's grace, marriage went on well. But due to COVID lockdown, he couldn't go back because there were no flights. He was upset because he had to join his work, and his work visa would expire on 22nd August. So I messaged Brother Prakash, and he told he will pray and gave word of God Psalm 121 to repeat, and my brother and we all started repeating it. And after 2-3 days, he got a call from his friend that there are flights from Mumbai to Dubai. My brother reached safely on August 11th to Dubai, joined his work, and his company renewed his visa too. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. I thank Brother Prakash and his team for praying for my brother. Praise the Lord. I am Teresa from Bangalore. I want to give my testimony. I was searching for a good job, and I had sent prayer request to Divine Mercy prayer group. They had given me Bible verses to repeat. I had started repeating it daily and prayed continuously. And God blessed me with new job with good salary. I have started my job from 16th September. Thank you, Lord. Praise you, Lord. And let God bless all Divine Mercy group members for their spiritual support. I, Veloshka from Karwar. I would like to give my testimony. I was finding very difficulty in all my subjects, and suddenly exams were declared and I was unable to understand the topics which I had studied. Then one day my auntie told me to watch Divine Mercy prayer, and I started watching daily. Then one day I sent petition to Brother Prakash in youth group, and he gave me the word of God, Jeremiah chapter 32 verses 17, and I started proclaiming it every day. And on the day before exam day,
I was not well, but I had faith in word of God. Then on exam day, when I entered the exam hall, I was shivering and I had fever on that day, and my mind was blank. Then I started continuously repeating the word of God, and when the supervisor gave me question paper, and I wrote all the answers which I was unable to remember. And in December, the results were declared. I cleared that exams with good marks. I would like to thank Lord Jesus for doing such a miracle in my life. I also like to thank Brother Prakash and his team for praying me continuously. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. हांव संध्या रॉड्रिगीस बेंगलोरतान उलयतां. हांव म्हज्या भावाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या भावाक आमी फाटल्या 5 वर्सां जावन सैरीक पळयते आसल्या जाल्यार आमकां एक सैरीक बी मेळूंक ना. एक दीस म्हज्या मम्मीच्या भयणीन ब्रदर प्रकाशाच्या प्रेयरा लिंक आमकां सांगलें आनी आमकां ते प्रेयरांक डेली जॉयन जावंक म्हणाली. ते दळा आमी ब्रदर प्रकाशाच्या डिवायन मर्सी प्रेयर डेली आमी पळयवन आसल्या मागून आसल्या. ते दळा आमकां तांतूं कळ्ळें की मनशाच्या फाटल्यान गेल्यार आमकां कांय मेळना, देवाचे लागीं आमी मागल्यार आमकां सक्कड मेळटा म्हणून आमकां कळ्ळें. तशेंच आमकां ब्रदर प्रकाशान उत्पत्ती पुस्तकांत 2:18 वळी आमकां वाजूंक सांगलें. आमी कंटिन्यू मागून आसल्या. आतां म्हज्या भावाक एक बऱ्या कुटुंबाचे सैरीक देवान आमकां फावो केला. तशें येवच्या म्हयन्या 9 तारखेर म्हज्या भावाचें काजर फिक्स जाला. इतल्या व्हड अजापा केल्या त्या देना देवाक आमी काळजांतल्यान अर्घा पेटयता. तशें ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणून मागता. तशें तांच्या कामाचेर देव भरपूर आशिर्वाद वत म्हणून धन्य देवाक आमी काळजांतल्यान अर्घा पेटून मागता.